सडेकरांच्या एकवटाचो विजय असो. सडेकरांच्या एकवटाचो. सडेकरांच्या एकवटाचो. आम्ही सगळे भितर वचपाचो प्रयत्न आमचो आसा, पण आयज पहिल्या फाटी आम्ही शांततेन आयिल्ले आसा. एकजुटीचो नका आमकां नका आमकां आमकां नका. मुरगांवच्या एकवटाचो मुरगांवच्या एकवटाचो आमकां नका आमकां नका आमकां नका आमकां नका आमकां नका आमकां नका मुरगांवच्या एकवटाचो मुरगांवच्या एकवटाचो विजय असो. विजय असो. मुरगांवच्या एकवटाचो विजय असो. विजय असो. नका